नशीब मौजे कसले केन्नाच चितूक नासले कोणाक दिना खांगा सायबा म्हाका बंगला तसले गो म्हाका मेवलो मेमजो सायबा काजार जावन बसले मागीर तो कितें म्हणटाय जाणा यो बायले यो सोरो म्हाका जाय पयलो सोरो म्हाका दिना जाल्यार तुजो पडटलो तकलो यो बायले यो सोरो म्हाका जाय पयलो सोरो म्हाका दिना जाल्यार तुजो पडटलो तकलो पयलो बरो आसलो बसलो म्हणून देंवचार सायबा येवन ताचेर बसलो सोरो पियोन एक दीस म्हजो खंडो पासून तासलो मागीर तो कितें म्हणटाय जाणा यो बायले यो सोरो म्हाका जाय पयलो सोरो म्हाका दिना जाल्यार तुजो पडटलो तकलो यो बायले यो सोरो म्हाका जाय पयलो सोरो म्हाका दिना जाल्यार तुजो पडटलो तकलो चिंतल्यार सोगनेजो उडार कितें मोजो तेंतून मोज्या गोरकाराचो पिड्यार जालो बेजो सोऱ्याक लागोन मेमद्यानी रे घराक लायलो उजो मागीर तो कितें म्हणटाय जाणा यो बायले यो